YouTube family, welcome to my channel Venecia Goan Vlog. सगळी कशी आहे बरे आहे नो सजमा तुम सगळी बरी आहे मग आम्ही बी बरी आहे ओके. आणि आज जाल्या इवनिंग टाइम ओके. सो आता हांव कितें आमकां स्नॅक्स एश कोता. सो हांवें चिंतिल्लें हांव आज क्रिस्पी चिकन कोता मू आनी तुमकांय बी हांव दाखयता हांव कशें को कोत्तें ओके. सिंपल एंड इजी जो घरा इंग्रेडियंट्स आहाय चोय तेज्यानू अशें करून करपाचें ओके. सो आतां तुमकां हांव इंग्रेडियंट्स दाखयता. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. ओके सो फ्रेंड्स हे आतां इंग्रेडियंट्स सगळे दाखयता रेडी केले हांवें. बट न्हू हांव तुमकां हें दाखयता ओके. हे हांवें सुमार 300 to 400 grams मुगे चिकन आहा तर तूं 400 अशें आसतलें ओके. सो हो एक पीस हांवें तुमकां कट करपाक जाय मातशें दाखोवपाक जाय म्हूण हांवें तो दवरला. बाकी हांवें अशें करून स्ट्रिप्सान अशें करून कट केले हांवें एक एक लांब लांब अशें करून ओके. सो न्हू हें फ्रेंड्स हें अशें करून न्हू मातशें मोठें आहा म्हूण हें अशें करून पयलें हाफ तें कोण घेवपा जाय आनी मागीर एशी कोन्न तेका स्लायस मान घेवपाचें अशें करून बारीक अशें करून लायनीन अशें करून मान घेवपाचें ओके ओके. सो हांव हें मातो मागीर ओके तेका लागून तुमकां दाखोवपा म्हूण हांवें तें कट केलें ना अशें दवरलां मागीर तुमकां दाखयता म्हूण ओके. सो आतां इंग्रेडियंट्स चोया बाकी म्हाका थोडेंशें जिंजर गार्लीक पेस्ट लागतलें 1 टीस्पून. हें मॅरिनेट करपाक जाय न्हू चिकन. हे वायट बल्ब घेयले स्प्रिंग ऑनियनाचे ओके. 1 टेबलस्पून म्हाका हें जिंजर लागतलें. 1 टेबलस्पून चॉप्ड गार्लीक लागतलें. 1 तांत लागतलें. ही न्हू फ्रेंड्स हांवें 5 कश्मीरी मिरसांगो चोय हांवें तेमकां डिसीड केल्याय आनी गरम उदकान सोक करून दवरल्याय तेमकां. आतां जालें एक हाफ एन आवर जावपा येयलें तें ओके. सो आतां हांव तेजें पेस्ट कोतो तें ओके. आनी 2 ग्रीन चिलीज अशें करून हांवें लांब अशें कट केल्याय. हे ग्रीन स्प्रिंग ऑनियनचे हे एक हांवें धाकटोसो कॅप्सिकम अशें करून लांब कट केला ओके. म्हाका पेपर पावडर लागतलें, सॉल्ट लागतलें, रेड चिली सॉस, ग्रीन चिली सॉस आनी सोया सॉस लागतलें. फ्रेंड्स विनिगर लागतली ओके. तेहा तें मागीर दाखयता करपाक. सो आतां फर्स्ट न्ही फ्रेंड्स हांव हें पयलें पेस्ट करून घेतलें ओके. आनी हें हांव कट करून मागीर तेका मॅरिनेशन करपाक दाखयता ओके फ्रेंड्स. सो हांव येता न्ही हें चिलीज इंत घालता आनी हेका पेस्ट कोता ओके ओके फ्रेंड्स. सो हांवें हो पेस्ट रेडी केलो आतां ओके. चोय आतां तो न्हू तेलां आमकां कूक करूंक जाय. तुमच्यान न्हू हें न्हू एक्स्ट्रा करून जाता आनी दवरूं जाता. सो म्हाका तें आतां कितें आतां करपा जाय म्हूण हांवें तो इदो 5 मिरसांगे केलो ओके. नाजाल्यार एक्स्ट्रा 20-25 मिरसांगा बी कोन्न अशें करून दवरूं जाता. सो फ्रेंड्स हें आतां बोलान ट्रान्सफर केलां हांवें. सो आतां हांव तिंत घालता सॉल्ट एज पर युअर टेस्ट तुमी घालाय ओके. सो हांवें सॉल्ट लायत तेका आनी आतां 1/4 टीस्पून हांव पेपर पावडर घालता ओके. 1/4 टीस्पून घायला पेपर आनी 1 टीस्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता आनी 1 टीस्पून विनेगर घालता आनी फ्रेंड्स 1 टीस्पून सोया सॉस घालता ओके. हांव आतां हें मिक्स करून घेता ओके. सो आतां आमी कोटिंग प्रेपरेशन करुया ओके. सो फ्रेंड्स आतां न्ही आमी एक बॅटर रेडी करुया ओके. सो हांव 1 टेबलस्पून हें फ्लावर ओके 1.5 अशें आहा तो आनी हो 1 टेबलस्पून मैदो घालता ओके. आनी हितू इल्लेशें सॉल्ट घालता तुगे टेस्टा प्रमाण घालपाचें ओके. आनी एक पिंच भर पेपर पावडर आनी हें 1 तांत घालपा हितू. बट ह्या तांतया न्हू एग योक घालप ना ओके. सो फ्रेंड्स हें येल्लो आहा चोय तेका हांव काडटा आनी इंत घालता
ओके. आणि हे आता वायट हांव इंत घाता. ओके. आणि इल्लेशें 1/4 टीस्पून हांव तितून बेकिंग सोडा घाता. आणि हे आता मिक्स करून घेता. आणि आता एज रिक्वायर्ड इल्लें इल्लें उदक घालप तितून. एक बारीक पेस्ट करपाक. चड दाट आनी चड पातळूय बी न्हू. सो हें आतां एक पेस्ट करून घेवपा जाय. सो फ्रेंड्स आनीशें बी उदक घालूंक जाय जाल्यार तुमी बी घालपाचें. आनी अशें करून इतलें अशें करून पातळ अशें म्हणजे चडूय पातळ न्हू चडूय दाट न्हू अशें करून कन्सिस्टन्सी चोयन हें रेडी करपाचें. सो आतां हें रेडी जालां. आतां आमी त्या चिकनान घालपाचें. ओके. सो फ्रेंड्स हें आतां हांव बॅटर हो सगळो इंत घाता आनी हें मिक्स कर. सो फ्रेंड्स हें घायलां. आतां हांव मिक्स करून घेता. आनी हें आतां आमी डीप फ्राय करून घेवपा जाय. ओके. जालें. सो फ्रेंड्स मुगेलें तेल हें तापोलें आतां. सो एक एक करून हें हांव घाता. ओके. चडूय बी घालप न्हू. थोडें फ्राय करप तें. नाजाल्यार मागीर तेल मातशें निवतलें आनी मागीर क्रिस्पी जावपा नाय. सो फ्रेंड्स हे आतां अशें फ्राय जाताय. चड फ्राय करप न्हू तांकां. रोखडें काडपा तें कित्याक आमी 2 पार्ट फ्राय करतलीं ताका. ओके. सो हे आतां जालें. सो आमकां काटाता. ओके. सो फ्रेंड्स हे आतां हांव किचन टालाचेर काडून घेता. ओके. काडून घेता. आनी आतां हांव दुसरें फ्राय करून घेता. सो फ्रेंड्स हे आतां दुसरें पेच घाता आनी हें फ्राय करून घेता आतां. ओके. फ्रेंड्स हें मुगेलें आतां फ्राय करून जालें. सो आतां हांव सायडीन दवरता आनी आतां मागीर आंको फ्राय करता तेदो दाखयतलें. आतां आमी चिली पेस्ट करुया. ओके. पॅन हांव 2 टेबल स्पून घाता. ऑलरेडी हांवें 1 टेबल स्पून घायलें ऑयल आनी 1 टेबल स्पून घाता. ओके. आनी फ्रेंड्स हांव चिली पेस्ट केलो चोय तो आतां हांव सगळो इंत घाता. सो फ्रेंड्स हें आतां हें सगळें इंत घायलां. ओके. आनी हेका आतां मातशें भाजून घेता. ओके. सो फ्रेंड्स हे भाजप म्हणल्यार हांव 1/2 टीस्पून विनेगर घाता. ओके. आनी हें बरें अशें करून भाजून घेता पेस्ट. सो हें आतां पेस्ट हो रेडी जालो. ओके. अशें करून तुमी न्हू जाय तो करून स्टोर करून दवरूं जाता. ओके. ओके फ्रेंड्स तो हो न्हू हो पेस्ट आतां हो रेडी जालो. ओके. सो न्हू एक कश्मीरी चिलीज घेवन न्हू हांवें 5 केले बिकॉज म्हाका तें आतां इदेशें जाय म्हूण. ओके. तुमच्यान न्हू फ्रेंड्स ते 20-25 अशें कश्मीरी चिलीज घेवन न्हू हें तशें करून तुमच्यान हें पेस्ट कोन्न बट हें विनेगर इदिशी इनक्रीज कोन्न आनी इदेशें एक्स्ट्रा ऑयल घालून तुमच्यान कोन्न तें दवरूंक जाता. आनी इन केस तुमकां तर हें नाका करपा न्हू तुमच्यान शेजवान चटणी इदिशी एड करूंक जाता. हें पाटापाटी हें स्कीप कोन्न इदिशी शेजवान चटणी घालूंक जाता. ओके. आतां लेट्स डू द प्रोसिजर. आतां करूंक घालया आमी. ओके. ओके फ्रेंड्स हें आतां हें पॅन दवरलां आनी 2 टेबल स्पून अशें तेल घाता. ओके. ओके फ्रेंड्स हें आतां हांव हितून हें गार्लीक घाता.
आनी तेका मातशें फ्राय करून घेता. ओके, हे आतां फ्राय जाता म्हणल्यार हांवें आतां चॉप्ड जिंजर घाता. सो फ्रेंड्स हें चोय जाता. ओके, सो हांव आतां हितून हे ग्रीन चिलीज घाता आनी हें मिक्स करता आनी भाजून घेता 1-2 सेकंड. ओके, आनी हांव आतां हें कॅप्सिकम घातलें. भाजून घेता. ओके फ्रेंड्स, हे न्हू आतां फ्राय जाला 1-2 सेकंड. आतां हांवें ते वायट्स घाता. ओके, आनी हें मिक्स करता आनी हें फ्राय करता 1-2 मिनट. ओके, आतां ओके फ्रेंड्स, हें आतां जाला. सो फ्रेंड्स आतां हांव हितून हें चिली पेस्ट केलें तें घातीन तूं. ओके फ्रेंड्स, हांव न्हू आतां हितून 3 टेबल स्पून टोमॅटो सॉस, 1 टीस्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून रेड चिली सॉस आनी 1 टीस्पून विनेगर घाता. 1/2 टीस्पून सॉल्ट, 1/4 टीस्पून पेपर घाता. आनी फ्रेंड्स हें आतां सगळें मिक्स करून घेता बरें करून. ओके, आतां हितून 1/2 कप उदक घालपाचें. सो फ्रेंड्स 1/2 कप उदक घाता. ओके, आनी हें बरें करून मिक्स करून घेवपाचें. फ्रेंड्स तुम सॉल्ट घाता आसतना न्हू मातशें चॅक कराया, बिकॉज हितून सोया सॉस बी सगळें आहा, ताका लागून तुमगे टेस्टा प्रमाण तुमी सॉल्ट घालून घेयाय. आनी हें आतां मिक्सचर मातशें बॉयल जावपाक दवरपाचें. फ्रेंड्स हें न्हू 1 टीस्पून ऑफ कॉर्नफ्लावर हांवें उदक घालून तेजी स्लरी केल्या. ओके, सो आतां हें तितून घाता आनी हें मिक्स करून घेता. आनी आतां मातशें बॉयल करून दवरपाची. ओके फ्रेंड्स, हे आंकोडे हांवें तेल आतां गरम करून दवरलां. हाय टेम्परेचराचेर आतां हें कोत्तन चिकन एक पाट भाजून घालपाचें. ओके, सो फ्रेंड्स अशें करून आनी एक पाट अशें करून बरें हाय टेम्परेचरार भाजून घेवपा हें. ओके, सो दॅट मातशें क्रिस्पी जाता म्हणून. ओके, आतां हें मातशें 1-2 मिनट फ्राय करून मागीर काडटो तेका आनी मागीर हें केल चोय तितून घालपाचें. ओके, सो फ्रेंड्स हें आतां जालां. सो आतां हांव हें हितून घाता. ओके, डायरेक्टली हितून घालून घेता. उरलें तें बी काडटा आनी हितून घालून घेता. ओके, आनी हें हितून घालून घेता आनी हें मिक्स करून घेता. ओके, सो फ्रेंड्स हें आतां हें बरें करून अशें करून मिक्स केलां आनी आतां हांव घातां गार्निश कोत्ता हे ग्रीन्स घालून, स्प्रिंग ऑनियना ग्रीन्स घालता. ओके, आनी हें मिक्स करून घेता आनी आतां गरम गरम खावपाचें, बिकॉज नाजाल्यार तें अशें करून सॉसान सॉगी जातोलें. ओके, क्रिस्पी उरपाना. ओके, सो आमगेलें क्रिस्पी चिकन इज रेडी टू ईट. हाय माय यूट्यूब फॅमिली, गुड मॉर्निंग. आनी आतां मॉर्निंग जालें आनी आतां हांव चाव पिवपा बसोलां. काल न्ही म्हाका व्हिडियो करूं मेळोंकूच ना, आमगे मागीर रातीको लायटू गेली. सो हांवें म्हळें आतां न्ही व्हिडियो करपा ना म्हूण. ओके, काल हांवें चिकन केल्लें न्हू, बरें जाल्लें आं. प्लीज तुमी ट्राय कराया.
कॉर्नफ्लावर डबल घालपाचें आं मैदा तें हांव हें करचें बॅटर करचें कितले तुमगे क्वॉन्टिटी आसूं बट कॉर्नफ्लावर न्हू डबल आसूं जाय कॉन्टिका न्हू लायक 2 स्पून मैदा आहल्यार 4 स्पून कॉर्नफ्लावर तें मागीर बरें क्रिस्पी जाता ओके सो बरें जाल्लें टेस्टी जाल्लें ओके तुमी ट्राय करूं आनी आतां हांव हेंचोय चाव पिता हेचो मुगेली चाव कॉफी ओके आनी मुगेली चपाती हिचोय आज आमगे चपाती केलो हा ओके सो आज हांव चपाती आनी मुगे कॉफी घेता आनी चीज लायन हातोलें चीज लायता आनी खाता चीज आहा न्हू बरें लागता अशें करून नाजाल्यार केन्ना बटर जॅम कितें मेळटा तें खाता अशें करून कांय ना अशें करून आनी मागीर चोयता पयलीं चाव पिता मागीर मुगे काम बी आहा तें मातशें स्टार्ट करपा ओके सो मागीर मेळटा ओके चोय फ्रेंड्स हिंग पावस पडचोय आनी आमगेलें बरें दिसत चोय हाटल्या हिंगा बरें ग्रीनरी जाल्लो आहा आनी हो तो न्ही आमगे दोंगूर हो तो दिसती पडटा आख्खो तेशी दोंगूर चोय ओके आतां न्हू फ्रेंड्स हांवें तुमकां दाखयलचो आमगे हाटल्या सन तें ओके सो तेश हाटल्या तेश न्ही दोंगूर आहा आमगेलो अशें करून बरो आनी थिंग जाय ते पावसा दिसा बरें पिकॉक बी येताय सो केन्ना म्हाका तो चान्स मेळ्ळो जाल्यार हांव तुमकां व्हिडिओ काडटान दाखयतलें ओके आनी हांव तुमकां केन्ना थिंग घेवन वयतलें पावस बी पडटा अशें करून एशकोन टायमा पावसा टायमा बी ओके बरें दिसता अशें करून थिंग चोवपा बरी ग्रीनरी जाता न्हू बरें दिसता ओके चल मागीर मेळटा तुमकां हे फ्रेंड्स हेंचो हांवें मुगे रेशाद मसालो केलो ओके आनी हेचो मुगे फीश हांवें कालचें केलो चोय हांवें भायर काडून दवरलां ओके आनी आतां हांव तेका सॉल्ट लायता मीठ लायता ओके तुमगे टेस्टा प्रमाण लावपाचें ओके हांवें 4 हें काडून दवरले फिलेट्स हेचोय आनी तेका आतां हांव रेशाद मसाला लायन तेका फ्राय कोतोलें ओके आतां फ्रेंड्स हांवें सॉल्ट लायलां आनी आतां हांव हो रेशाद मसाला लायता ओके आनी कोणाकू मुगे रेशाद मसाला जाल्यार मुगे प्रिवियस चॅनलाचेर थिंग चॅनलाचेर आहा मुगे रेशाद मसालो केलो एक व्हिडिओ आहा तो चोवपा जाता ओके ओके सो हांव दोनी सायडीन बरो मसालो लायन घेता ओके चोय फ्रेंड्स अशें करून लायन घेयल तेका बरो करून ओके आनी आतां हांव तेका फ्राय करून घेतलें ओके ओके फ्रेंड्स मुगेली पॅन तापोवल्या आतां हांव तेजेर तेल घाता ओके आतां हें अशें कायलीचें फ्राय करूंक घाता हेका आतां बरें एक सायडीन भाजून घेता ओके फ्रेंड्स हें न्हू आतां हांव कोत्तिता ओके नुस्तें पोतून घेता ओके आनी आतां हेंचोय कोत्तिलां सो हें दोनी आटी बरें कोरून मागीर काडटो तेका ओके सो फ्रेंड्स हें मुगे हांवें दुसरें घायिल्लें फीश आनी आतां कोत्तिता हांव ओके ओके हांव दोनी आटी बरें फ्राय करून घेता मागीर काडटा फ्रेंड्स चोय हें मुगेलें नुस्तें रेशाद फ्राय जालें ओके तुम मुगे ही रेसिपी कशी लागली ती सांगाय आं आनी आमगे जेवण दाखयता आतां ओके सो हें नुस्तें आमकां शीत आनी आमगे सुंगटां कोडी ओके सो मागीर जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां हे फ्रेंड्स आतां आमगे जेन बी जालें ओके आनी आतां हांव व्हिडिओ एंड कोता
तुमकां मुगे व्हिडिओ कशें लागल तो म्हाका सांगाय आनी मुगे रेसिपी तुमकां कशी लागल ती सांगाय क्रिस्पी चिकनाची ओके. ही मुगे वे हांव कशें करून कोचोय तेशें करून केलाय. कितें उणें बी जालें जाल्यार म्हाका प्लीज सांगाय ओके. आनी केशी आहा कितें तें म्हाका सारकें सांगाय तुमी ओके. आनी मुगे नुस्त्याची बी रेसिपी हांवें बेश्टी दाखयली तुमकां आमी कितले लांचा हाताय तें अशें करून. आनी रेशाद मसाला हांवें ऑलरेडी पयलीं दाखयलो आहा सो हांवें तो इन डिटेल दाखयलो ना ओके. कालूय म्हाका कमेंट येयल्लो प्रॉन्सा मसाला करी केलोच हांवें तो मसाला रेसिपी कित्याक दाखयली ना काय मो बट कितें हांवें ती पयलीं ऑलरेडी केलो आहा न्हू सो तेका लागून मसाला रेसिपी स्कीप केल्ली अशें करून डायरेक्ट केल्ली ओके. सो ओली हांव तें मूड घाता म्हणून अशें करून तुमकां तें शॅर केल्ली हांवें ओके. आनी तें हांवें मुड्डून केलेलें हांव तें पयलीं बी प्रॉन्सा करी केलें तेदो हांवें तें बगार करून केल्लें अशें करून ओके होण्ण मान अशें करून आनी तेका लागून हांवें ती दाखोवं ना ओके. सो आतां ही रेसिपी तुमकां मुगे कशी लागल ती म्हाका सांगाय ओके. आनी हांव आनी अशें करून रेसिपीज हाडटलें आनी एके पाट बोर्डूय फील जाता आसतली तुमी सो मोके न्हू ट्रिप्सां बी आहाय सो त्या बी हांव विडियोज तुमकां शॅर कोत्तोलें अशें करून मुखार अशें करून हां ओके. सो हांव आतां विडियो हिंगा एंड कोतां ओके. टील सी ऑल इन द नेक्स्ट व्लॉग टील देन टाटा बाय बाय. आनी कोण मुगे चॅनला सबस्क्रायब केलें ना ते प्लीज सबस्क्रायब कोराय. सो इफ यू लायक माय व्हिडिओ प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू माय चॅनल ओके. टाटा बाय बाय. देव बरें करूं आनी कीप स्मायलींग.